I'll dream until I make it real. Hello my YouTube family, कशी आहे तुम सगळी? आय होप तुम सगळी बरे आहे म्हण. इथे आता आमी वयता इगोची कडे आणि उडेच जापायली आमकां बेगीन पाव म्हणले. ते सगळे रेडी हा गेले मागीर दाखयता तुमी सगळे आनी ते सासमाय चाप दिता. कशी आहे बाय सगळी? आमी हाय बरी हा. हांव समजा तुमी बरी आसतली जेसू नांवान. किवन आता मागीर तुमकां थिंग मेळटा हा थिंग पावल म्हणटरी. ओके आतां पावली इगोची कडे आनी थंय जायत स्वीट्स हाडलें. मागीर तुमकां दाखयता खंयची खंयची स्वीट्स हाडलें ती बी दाखयता. आनी तेंगे जजमेंट चलता. आम रंगोली चोयपा वयताय. भुरग्यांक जायत जाणां रंगोली केल्याय न्हू. इथे रंगोली न्हू आमगे वयर हॉल आहा तें केल्ली आनी न्हू तेंगे तें जज येवनाय सो तेका लागून भितो वोसों दिवना. तेका लागून हांवें भायर सावन काडलें पोत्तून आनी येवपा म्हाका टायम मेळपाना म्हणलें आनी हांवें भायर सावन काडलें मागीर. आनी ते प्लेटीचे न्हू जायते भुरग्यांनी पेंटींग केल्लें अशें करून कॉम्पिटिशन आहलो तेंगेलें आनी बरीं दिसतालीं पेंटींग प्लेटीची. अशें करून जालें. आतां आमी हाताय बीबी बॉल जाला. साहेबांच्या स्वर्गावरण असून साहेबीन तिका देवान या संवसारांक साहेबी मागीर
स्वर्गार गेली ते भाशेन आमी हे संवसारान बरें जिवीत जियेल्या उपरांत आमी स्वाभिमानाचे भाशेन स्वर्गार वेतली. आनी दुसरें आमचो त्याच दिसा भारत देश स्वतंत्र जालो. जायत्या महामनुश्यांनी ही स्वतंत्रताय आमकां मेळचे पासत डॉक्टर आन्सेल्मो सुभाष फर्नांडीस गांवान कुर्तोरेचो. हांव मोरायल्या वाड्याचो आनी मुगे स्लोगन आसा त्याच कोर्सा वरवीं सोडयलो सगलो संवसार. त्याच कोर्सा वरवीं सोडयलो सगलो संवसार. काकोड्या वाड्यातले जावन आसा काकोडा वाड्यातले. म्हजो स्लोगन जावन आसा शेकड्यांनी स्वतंत्रताय विराच्या त्यागाक लागून स्वतंत्रेत जोडिल्लो. तेच मनात दवरून आमी ताची त्याग करपाक जाय. I'm from Kamamol ward. My slogan is आमची जीण आमची सान भारत आमचो देश महान. आमची जीण आमची सान भारत आमचो देश महान. थँक्यू. वाड्याचे वांगडी आमचो स्लोगन जावन आसता स्वतंत्र सांबाळुया सगळ्याक मानान लेखुया. स्वतंत्र सांबाळुया सगळ्याक मानान लेखुया. Today is a day of pride and joy for every Indian. We feel a deep sense of patriotism. हांव शेळवणचें आनी आमचो स्लोगन जावन आसा एकवटान आमी खेळुया सोमेस्तांक उर्बा हाडुया रंगीत पावसाळो फुलोवया. Hello everyone, good evening. My name is Sarisha Rodriguez. I am from Odar ward. Unity is strong among all of us Goan. My flag depicts the essence and scenic beauty of Goa. मोगन भावार्थान आणि शांतीन एकवट बांधूंक वावरुया. मुगे नांव जेसल आंदोळमाडे वाड्यातलो आनी आमगे स्लोगन जावन आसा असो हो देश अशी ही माती माये मोगाची नाती तोरे तोरेच्यो जाती गाती आमी सगळे भारती. जय हिंद जय भारत. आयचो फॅन्सी ड्रेस सांस्कृतिक नाचाचेर जातलो. वाड्याची सुरवात काजाराच्या माटवान जाली. ती वखल आपल्या मोनाची भावना सांगताली. कुर्तोरे लोटले आणि चिंचोणी हे माण्याचे कुळार गांव. आता जुलपोदा नाय आणि तो आदल्या भाषेचो मोगूय ना. पूण
आमचो एक ब्लॉग तुम्ही आमचो हे पारंपरीक नाच चालू दवरचे. ऑलरेडी चालू हा पण आम वयताय आमकां गोच जातलो आनी रिंगा गेम आलो ती आम हारली देखून मागीर आतां म्हळें सो जावपा येयली सो जायन गेली. सो आम वयताय घरा किंग्सली सकयल हा आमगे न्हू थोड्या खबर आसतली इगूची वयर म्हण आमगेली. सो आमकां चलोन वचो पडटा कित्याक गाडी वयर येयना आनी वचून आमगे वाज घरां जालोली घरा कडेन गार्डनांतली एक आनी एक ते काय बरें दिसता हेचे फोटो काडटायसो. कितसे आतां आमी गाडयांक बसली आतां वयताय घरा आनी न्हू म्हाका जाय तुमचे यूट्यूब फॅमिली मेळ्ळोली जायत जाणांन म्हाका जाप दिलें आनी बरें दिसलें येन म्हाका मुद्दम जाप दिली तेणी. सो मुगेली गांवची सोगलीं आनी म्हाका बरें दिसलें आमगे सांवड्डे गांवांतली म्हाका जायत जाण आमगे चोयताय. ओके थँक्यू तुमकां आमगे कोण हो व्हिडिओ चोयताय ती. ओके आनी अशी म्हाका जाप दियायन चोयल जाल्यार केन्ना म्हाकाय बरें दिसता. ओके आतां सद्या हांव म्हगे व्हिडिओ एंड करता. आतां घराक वचोन मातशें बिजी आसता न्हू आनी आनी कांय शूट करपाक मेळपाना. सो तुमकां लायक जालें जाल्यार लायक कोराय शेअर कोराय तुमगे फ्रेंड्सां कडेन फॅमिलीको शेअर कोराय आनी कोण मुगे चॅनलान न्यू आहात जाल्यार सबस्क्रायब कोराय. ओके thank you for watching my video. See you in the next vlog. Till then, bye.